नमस्कार, गोवा मिडडेत अविनाश जोशीचो येवकार खबरो विस्तारात। केंद्रीय पर्यावरण आणि राना मंत्रालयान गोयच्या कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लान 2011 बावटो दाखयलो। प्लान 25,000 स्केली बदला 4,000 स्केलीन दिवचो म्हूण गोयची मागणी केंद्रान मान्य करूंक ना। CZMAचो वांगडी सचिव दशरथ रेडकरान प्रुडंटाक ही माहिती दिली। ते वाटेन CZMP 2019 प्लान करपाचे काम खंय हातात घेतला। आमकां आयज मेसेज मेळ्ळा त्या प्रमाणे प्लॅन आमचो सायन जाल्लो आसा MFA कडल्यान आनी आमचो प्लॅन आतां आयज नाल्यार फाल्यां गोंया पावतलो आनी मागीर तो प्लॅन आयल्या नंतर आमी तो स्कॅन करतले आनी तो आमी वेबसायटीचेर घालतले, डायरेक्टर एनवायरमेंटाचेर आनी CZMAच्या वेबसायटीर घालतले। ह्या प्लॅनान 2011 कितें घातलेलें कितें काडलेलें भितरलें? ह्या 2011 प्लॅनाचेर आमी तशेंच म्हटलां तशें पोर्ट लिमिट्स काडलेले आसात, स्ट्रक्चरां सगळीं काडलेलीं आसा। ओन्ली हेरिटेज सायट आनी आर्किओलॉजिकल सायट्स ह्यो दाखयलेले आसा। हायटायड लायन आसा पयली पासून 2011 आसा तशीच उरतली, म्हणजे 0 to 200 NDZ आनी 200 to 500 they can go ahead with the construction subject to approval and river will be 100 meters. ओके, प्लॅन स्टेट परत स्ट्रेस करताली की 1:25,000 तो 1:4,000 आसचो म्हणून, तेजेर पण कितें रिलॅक्सेशन? MIF म्हणटा की 1:25,000 स्केलीनूच प्लॅन जावपाक जाय। 4,000 जाय जाल्यार स्टेटीन कॉल घेवचें आमी। ते वटेन CZMP 2019 प्लान करपाचें काम हातान घेतलां। ताच्या कोटेशनाक एक केरळी कंपनी फुडें आयल्या। नव्या प्लानांत न्हंयच्या वाठारांनी नो डेव्हलपमेंट झोन 100 मिटरावयल्यान 50 मीटर जातलो, जाल्यार थोडे कडेन खंय मँग्रोव बफरूय डिलीट जातलो। We have started in the process of 2019 plan. We have asked for a quote and one Kerala company has given us the quote. So we have been coordinating with them and we have asked for some clarifications. Moment we received it, we will issue the work order and accordingly go ahead in preparation of 2019 plan. तितून वेगळे कितें आसतले? तितून वेगळे फक्त आसतले की जे हे आसा आमची रिवर लायन जी आसा ती 100ची 50 मीटर जातली आनी मँग्रोव बफर्स जे आसा तो थोडोसो डिलीट जातलो। प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार। सरकाराचो मुखेली म्हूण 20 वर्सांचे कारकिर्दीत आपणे आरोप पचयल्यात, गाळयोय खाल्ल्यात, कांयच फरक पडना। भ्रष्टाचारा आड वावुरतल्यांक डिफेन्सिव्ह जावपाची गरज ना, प्रधानमंत्री मोदीचो उलो। तो केंद्रीय दक्षता आयोगाचे जागृती सप्तकाचे कार्यावळीक प्रधानमंत्री उलयलो। दर एक सरकारी अधिकाऱ्यान भ्रष्टाचारा आड खंय निर्णायक झुंज दिवंक जाय। भ्रष्टाचार और भ्रष्टाचारियों के विरुद्ध कार्रवाई करने वाले CBC जैसे सभी संगठनों को, और यहां सभी उस आपकी एजेंसी के लोग बैठे हैं, आपको डिफेंसिव होने की कोई जरूरत नहीं है। अगर देश की भलाई के लिए काम करते हैं तो अपराध बोध में जीने की जरूरत नहीं है दोस्तों। हमें पॉलिटिकल एजेंडा पे नहीं चलना है, लेकिन देश के सामान्य मानवी को जो मुसीबतें आ रही हैं उसे मुक्ति दिलाने का हमारा काम है। ये काम हमको करना है और जिनके वेस्टेड इंटरेस्ट है वो चिल्लाएंगे, वो इंस्टीट्यूशन के गले घोंटने की कोशिश करेंगे, इस इंस्टीट्यूट में बैठे हुए समर्पित लोगों को बदनाम करने का प्रयास किया जाएगा। ये सब होगा। मैं लंबे अरसे तक इस व्यवस्था से निकला हुआ दोस्तों, लंबे अरसे तक हेड ऑफ द गवर्नमेंट के रूप में काम करने का मुझे अवसर मिला है। मैंने बहुत गालियां सुनी, बहुत आरोप सुने दोस्तों, कुछ बचा नहीं मेरे लिए, लेकिन जनता जनार्दन ईश्वर का रूप होती है। वो सत्य को परखती है, सत्य को जानती है और मौका आने पर सत्य के साथ खड़ी भी रहती है। मैं अपने अनुभव से कहता हूं दोस्तों। 2000 लाल किल्ल्याचेर हल्लो करपी आरोपीक फाशीच। सुप्रीम कोर्टान आतंकवादी मोहम्मद आरिफाचो रिव्ह्यू अर्ज न्हयकारलो। लष्कर-ए तोयबाचो आतंकवादी मोहम्मद आरिफ उर्फ अशफाक खून आणि भारता आड झुंज ह्या गुन्हाव्या सकयल फाशी। हल्ल्यात 3 जवानांक मरण आयिल्ले।
सरन्यायाधीश यू ललित आणि जुईज बेला त्रिवेदीन आतंकवाद्याचो रिव्ह्यू भायर मारलो. धारगळे आयुष हॉस्पिटल, जुवारी पुलाची एक सायड, मोपा विमानतळ अशा प्रकल्पांचे उक्तावण डिसेंबरात प्रधानमंत्री मोदी करतलो. तारीख निश्चित जावंक रावल्यात म्हूण केंद्रीय पर्यटन राज्यमंत्री श्रीपाद नायक उलयला. नितळ पर्यटनाक गोंयांत उबारिल्ली पावलां खंय म्हत्वाची, देशभर तशें जावंक जाय. ड्रग्साक लागून खंय गोंयांत गुन्यांव वाडल्यात. सगळी तयारी जाल्या. आम्ही फक्त PMची डेटीची वाट पळयता, कारण एअरपोर्ट, ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदा, त्याचबरोबर कदाचित पुलाचो एक भाग, जुवारी पुलाचो एक भाग ऑलरेडी तयार जाल्लो आसा. ज्यो काही गोष्टी एकच पडून PMची हस्ते ताचें उद्घाटन करप अशें ताचे फाटलो हेतू आसा. पद्दतीन गोंयांनी केलाय. त्याच पद्दतीनं हा सगळीकडे झाला पाहिजे. ह्या ज्या काही मधल्या गोष्टी चालतात, टुरिस्टांना सतावण्याच्या, काहीतरी वाईट गोष्टी घडतात आणि देशाचं नाव बदनाम करतात. ड्रग्सचा जो प्रसार चालू आहे त्याचं हे मूळ कारण आहे असं मला वाटतं. त्यामुळे या सगळ्या गोष्टी कम करण्यासाठी सरकारने पावलं उचलली पाहिजेत. केंद्र सरकारही त्याच्यात निश्चितपणे सहकार्य त्यांना करेल. मोपा विमानतळाक भाऊ बांदोडकरांचेच नाव दिवचे म्हूण पेडणे आवाज. विमानतळ नामकरण समिती सकल वेगवेगळे पक्ष आणि लोकांनी मेळून मागणी. गोंयांत प्रतिभाऊ करपाचे यत्न चल्ल्यात म्हूण सुभाष वेलिंगकाराचे BJPचेर फार. भाऊन राष्ट्रभावना, संस्कृती, उदरगतीची बुन्याद घाली. पर्रीकाराक लागून खंय कसिनो, शिंदळकी, ड्रग्स आयले. आणि त्या क्रमवारीत पहिले नाव येतं ते भाऊसाहेब बांदोडकरांचे. याबद्दल कोणाचेच दुमत असूकच शकत नाही. तर भाऊचेच नाव ह्या अत्यंत म्हत्वाच्या प्रकल्पाक येवंक जाय, हे मागची भावना अशी की अशें एअरपोर्ट पुन्हा पुन्हा जावचें ना. विकास कामां भाऊसाहेबांनी केल्या, ताजे नव्या पिढयेक कांय खबर ना. आणि म्हणून ती विकास कामां सोडा, गोंयचो आत्मो ह्या लोकांनी जो खंडीत केला 2012 पासून, तो आत्म्याचो त्या गोंयचो पिंड उबो करपाचें काम भाऊसाहेबांनी केल्लें. ताज्या बरोबर उलटें काम हे लोक गेली 10 वर्सां करता तें हांव पळयतां. तें काझिनोचें राज्य करपाचें काम मनोहर पर्रीकारान केलें. काँग्रेसान एक हाडलो आसतलो काझिनो, तो ऑफ शोर आसपाक जाय अशा प्रकारचें आशिल्लो. कायद्यान दुरुस्ती केली आणि तो मांडवीच्या न्हंयच्या काठाचेरूच आसपाक जाय, खोल दर्यान न्हय. अशा प्रकारचे एक न्हय 6 कॅझिनो हांगा हाडले. वेश्या वेवसाय युक्त गोवा अशी इमेज केली. ड्रग्साचो फैलाव मोठ्या प्रमाणात. ते कितें लिंबू पाणी पिवपाक येता कॅझिनोन लोक, तांकां ड्रग जाय. त्या ड्रगाचे सगळे धंदे आणि तातूंतल्यान हांचे हप्ते त्या कॅझिनोंतल्यान बेगो वतात, हप्ते वतात. आणि हे करणाऱ्या भ्रष्ट लोकांची उदाहरणां तुम्ही प्रतिभाऊ म्हणून दिवपाक सोदतात. भाऊसाहेबांचे नेतृत्व हे नैतिक नेतृत्व आशिल्ले, मोरल नैतिकतेचो मानदंड भाऊसाहेब आशिल्ले. म्हाका सगळ्यांचे कितें कितें आसा तें लफडी खबर आसात. तांच्या कडेन तुलना करपाची, त्या व्यक्तिमत्वा कडेन तुलना करपाची कोणें कापासदाद करपाची गरज ना अशें म्हाका दिसता. घेऊया एक बारीकसो ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. घराक 50 ते 60 वर्सां कांयच जायना कारण मेंटेनन्स जाता. स्पोर्ट्स ग्राउंडाचें जायना कारण पयशांचो उणाव. खेळा मंत्री गोविंद मोरजे ग्राउंडाचें इन्स्पेक्शन करूंक गेल्ले कडेन उलोवन मेकळो. ग्राउंडा वयलो सिटींग स्टँड काबार जाला. तो नव्यान बांदून जीम आनी बाकीच्यो सुविधा दिवपाचें उतर ताणें दिलें. आमदार जीत म्हणटा कितें तें बरें करात. मेंटेनन्स हो खूब महत्वाचो आसा. आमी घरान जेन्ना रावता आमची घरां जवळ जवळ 50, 60, 70 वर्सां कांय जायना कारण ताका रेग्युलर मेंटेनन्स आसता. तशें आमची ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स अजून पर्यंत तशें मेंटेनन्स कांय जालां कारण फायनान्शियल क्रंचूय आसा. हांवें म्हजे इंजिनियराक डायरेक्शन्स दिल्ले आसात की ताजे स्टँडर्ड किंवा एटलिस्ट जे प्ले फील्ड जो आसा तो एज पर तुमी स्टँडर्ड करचो. आणि हो जो एंटायर जो स्टँड आज बांदिल्लो आसा तो टोटल डिटेरियोरेटेड कंडिशनान आसा.
फाल्यां सकाळी कसली आपत्कालीन परिस्थितीन कितें एक्सिडेंट जालो जाल्यार वी शूड नॉट बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल म्हणूनच ताजेर एक स्ट्रक्चरल ऑडिट जावचें. त्याच प्रमाणे स्ट्रक्चरल ऑडिट जावचे पेक्षा दोळ्यांनी नेकेड आयडान ते सांगता की बाबा हाजेर आमी कांय करपाक शकना आनी म्हणूनच ते रिस्टोर करपाक वयचे पेक्षा म्हाका दिसता एंटायर स्टँड आमी नवो जर गेलो जाल्यार म्हाका दिसता तातूंत भितर खूब हें जातलें. आनी म्हणूनच म्हज्या इंजिनियराक हांवें सांगिल्लें आसात की 2 ऑप्शन आसा आमचे कडेन. एक तर रिस्टोर करपाचें, पळोवपाची स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी कितली आसा ती, आनी ना जाल्यार टोटल डेमोलिशींग करून ताका परत आमी रिकन्स्ट्रक्ट करपाचें. जेन्ना ह्यो प्रोजेक्ट घेतले करचे पयलीं एंटायर पंचायत बॉडी, मिनिस्टर आनी सगळे तेंचे ऑथॉरिटीचे ऑफिसर्स आहा तांकां घेवन एक मिटींग जातली आनी मागीर प्रोसेस स्टार्ट करतले आमी. डिसेंबर जानेरा सावन गोंयांत लायटीचे स्मार्ट मिटर बसोवपाचें काम सुरू जातलें. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान जाहीर केला. तो सांगता ते प्रमाण डिसेंबरांत टेंडर प्रक्रिया पुराय जातली. हे येवजणेक लागून खंय केंद्रा कडच्यान 469 कोटी मंजूर जाल्यात. टप्प्याटप्प्यान ही येवजण चालीक लागतली. लायटीचे बिलांतल्यान खंय मिटराचे पयशे सरकार वाशील करतलो. आम्हाला 469 कोटीचं सँक्शन ऑलरेडी आम्हाला दिलेलं आहे आणि बेस्ड ऑन दॅट आमचं टेंडरिंग प्रोसेस चालू आहे आणि टेंडरिंग प्रोसेस कंप्लीट झाल्यानंतर जवळजवळ डिसेंबर जानेवारीपर्यंत आम्ही स्मार्ट मीटर बसवायला चालू करणार. स्मार्ट मीटरचा मध्ये ज्या काही गोष्टी आहेत ते खूप चांगल्या आहे. एक म्हणजे जो लोड असतो तो लोड जर तुम्ही कमी दाखवला आणि तुमचा ॲक्च्युअल लोड जास्त आहे तर तुम्हाला फाईन असते आणि परत कट होतो. दुसरं बिलिंग जर वेळच्या वेळी भरलं नाही तर तुमची लाईट कट होते. आणि प्रत्येक गोष्ट आम्हाला ते जर काही केलं कस्टमरने तर ते आम्हाला कर. पण कस्टमरचा पण जास्त फायदा आहे कारण त्यांना बसून सगळ्या गोष्टी म्हणजे जे कोण त्यांना असं असतं की खूप गव्हर्नमेंट ऑफिसमध्ये त्रास देतात अशा कंप्लेन असतात त्या कंप्लेन सगळ्या कमी होणार स्मार्ट मीटर आल्यानंतर कारण बिलिंग प्रोसेस कमी होणार. जेटी पॉलिसीचेर मागयल्ल्यो चडश्यो सुचोवण्यो सारक्योच. 1-2 उतरां फाटीं फुडें करून कटपेस्ट. सर आपणकार संघटनेच्यो एक सारक्योच सुचोवण्यो म्हूण पर्यटन मंत्री रोहन सांगता. हाचे फाटलो हेत खंय उगड. दर्यादेगांनी बेकायदेशीर गजाली जाता म्हूण लोक बोवाळ मारता मात त्यो नितळ करूंक हातांत घेतिल्ली जेटी पॉलिसी खंय तांकां नाका. जेटी पॉलिसी काढली लोक बोवाळ मारता. जेटी पॉलिसीचे इनपुट्स घेतले खूब जाणांनी कॉपी स्टीक पेस्ट तुमकां दाखयता हांव. ही कंप्लेन आमचे सजेशन्स आयल्या पळय गुड सजेशन वी वील टेक बट इट इज सरप्रायझींग दॅट मॅनी ऑफ दोज लेटर्स आर जस्ट कॉपी स्टीक पेस्ट. म्हणजे एकट्यान बरयल्ली गजाल मातशी इंग्लिशीचे 2-3 वर्ड चेंज करून तीच टक तीच मागल्या तेच मागणें सेम सेपरेट लेटर इज सेम स्टीक पेस्ट. सो कळटा की इंटेंट मनशाचो कितें आसा. आम्ही तुमकां क्लियर सांगल्यार रामपणकारा कडेन आमी पावत ना, फिशिंगे कडेन पावत ना, आमी पावता सांता मोनिका जेटी कडेन. सारकें आसा तुजें. आतां तूंच म्हाका विचारता थंय मॅच चल्ला म्हणून तो मॅच जाग्यार घालपाक पॉलिसी न्ही रे. सो लेट अस गेट थिंग्स रायट. आय थिंक वी आर मून द रायट डिरेक्शन बट इम्पॉर्टंट इज ज्यो गजाल्यो जाता वी आर इक्वली अकाउंटेबल टू आवर पीपल आनी गोंयकारांक खंयच कमी न जाता. वी वील एन्श्युअर दॅट बिझनेस गोज वेल बट प्रॉपरली. इस्लामीक पद्दतीन हलाल सर्टिफिकेशन करपी संस्थांचो आतंकवादा कडेन संबंध. कितल्याशाच आतंकवाद्यांक केशींनी आर्थीक मजत दिवंक हे फंडींग जाता. हिंदू जनजागृती समितीचो दावो. FSSI FDA प्रमाणीकरण संस्था आसतना अशे तरेन बेकायदेशीर आनी सरकारी संस्थांक समांतर संस्था चलतात. हलाल इकॉनॉमी आड समितीची मोहीम. जर माझ्या प्रोडक्टला भारत सरकारने ग्रीन डॉट दिला, FSSIने ग्रीन डॉट दिला, याचा अर्थ माझं प्रोडक्ट 100% व्हेजिटेरियन आहे. तर जमियत उलेमा हिंद ही कुठली संस्था की FSSIच्या नंतर सांगते नाही हलाल सर्टिफिकेट घेतलं पाहिजे, आम्हाला चेक करायचं त्याच्यामध्ये पोल काय. अरे भारत सरकारने त्याच्या लॅबमध्ये टेस्ट करून माझ्या प्रोडक्टला 100% व्हेजिटेरियन दिलं ना, मग तुम्ही कुठले सायंटिस्ट आले, मदरचा कुठला सायंटिस्ट झाला. प्रायव्हेट लेवलला सर्टिफिकेशन चालू करून ह्या सगळ्या गोष्टी आज चालू आहे. फ्रॉम लष्कर-ए-तोयबा, अल-कायदा टू इस्लामिक स्टेट टेररिस्ट, द सॉर्डेड हिस्ट्री ऑफ जमियत उलेमा हिंद ऑफ एक्सटेंडिंग लीगल एड टू टेरर ऍक्टिव्हिस्ट.
दुसरी आउटलुकची बातमी, जमियत उलेमा हिंद प्रोव्हाइड लीगल एड इन मेनी केसेस. जमियत उलेमा हिंद हलाल सर्टिफिकेट देते, पर इयर पर प्रोडक्ट 60,000 रुपीज घेते आणि हे जे करोडो रुपये जमा होतात ते खर्च कुठे करते? 700 टेररिस्टच्या लीगल केसेस चालवतात. त्याच्यासाठी ऍडव्होकेटची सगळी फीस देणं, मोठमोठे ऍडव्होकेट्स देणं, लीगल एक्सपेन्सेस सगळं करणं, या सगळ्या गोष्टी जमियत उलेमा हिंद, आणि हे लपून नाही करत, ओपन आहे, सगळ्या न्यूज आहे त्याच्या. जमियत उलेमा हिंदच्या वेबसाईट वरती गेला, त्यांचं सोशल ऍक्टिव्हिटी आहे की मुस्लिम युथला आम्ही मदत करतो लीगल केसेस. म्हणजे कशा पद्धतीने हे देशाच्या विरोधात चालू आहे. आता हे हिंदू महासभेचे कमलेश तिवारी ज्यांची हत्या झाली, त्यांची हत्या झाली जमियत उलेमा हिंद टू प्रोव्हाइड लीगल एड टू तिवारी मर्डर अॅक्युज. त्यांची मर्डर ज्यांनी केली त्यांची पण केस जमियत उलेमा हिंदच लढत. मग जमियत उलेमा हिंद हे सगळं कशातून करत आहे? तर हा जो प्रश्न आहे की भारत सरकारमध्ये प्रायव्हेट सर्टिफिकेशन चालू आहे, याला विरोध, या सर्टिफिकेशनचा पैसा देशविरोधी कामासाठी वापरला जातोय त्याला विरोध, या दोन्ही दृष्टिकोनातून आपण हलालच्या विरुद्ध कॅम्पेन चालू केलेली. आणि कुडचड्या बाजारातल्या नव्या बिल्डिंगेच्या कामाची माहिती आदल्या नगरसेवकांक आसा. ती बिल्डिंग बेगीनूच तयार करून व्यापाराक शिफ्ट करपाचे यत्न चल्ला. निमाणे आमदार मंत्री निलेश काब्रालाची कुडचड्या बाजारातल्या 90/10 बिल्डिंगेच्या बोवाळाचेर मध्यस्थ. आमदारान बोवाळ थारायलो खरो, मात त्या कामाक लागून जावपी आवाजाचे प्रदूषण आणि दुसऱ्या बिल्डिंगेक धोक्याचो इशू कडेकूच उरलो. न्यू काउन्सिलरांक खबर ना, पयलींचे कोण काउन्सिलर ताका सगळ्यांक खबर आहा, आनी जे खबर आसून तेजे म्हणणें कितें आसा तेजे म्हणणें कितें आसा की तुमी आपणाचे काउन्सिलराक जर खबर नासतना बिल्डिंग जायना न्ही, सगळ्यांक खबर आसा. सो तेंचे म्हणणें हें जे मे बी तूं आतां येयला, तो आतां येयला, तो आतां येयला, बाकीचे काउन्सिलर आशिल्ले पळय ते पोलिशन आसा, जे आनी बाकीचे 2-3 जाण तो वचना, बाकीचे आसले ते 2-3 जाण काउन्सिलर ते पोलिशन आसा. सो तेंचो विशय कितें आहा, काउन्सिलरांक हे जे आशिल्ले तांकां खबर आहा आनी ते अशे स्टेटमेंट करता असो तेंचो विशय. शेखर आता तो इशू गावात, तो इशूचे मागीर उलयता आमी. आतां मेन इशू म्हणटा पळय, बिल्डींग बेगिना बेगीन कंप्लीट जावपाक जाय, बेगिना बेगीन तुमी ते वचपाक जाय. आतां हितून भितर आमी सकाळीं डिस्कशन केलें, हांवूय फॉलोअप करता, तेय फॉलोअप करता. आमकां ते बेगिना बेगीन बिल्डींग जावन ते तुमकां रिहेबिलिटेट परतून करपाक जाय. हें आश्वासन हांव तेजे मार्फत दिता, कित्याक हांवूय इनवॉल्व जाता. अल्टिमेटली इट इज नॉट म्हणजे ते बिल्डिंगेक जे आसा आमी गव्हर्मेंटाचो ग्रांट हाडलो, आय डोंट नो कितले पयशे कितले कोटी 20 crores. काउन्सिलर कडेन आमचे कडेन काउन्सिलर कडेन 20 कोटी म्हणून ती बिल्डिंग जाय नासली, आनी ना जाल्यार रिहेबिलिटेशन तुमचे कडेन पयशे घेवंक ना. सोलार ट्रॉलर वास्को लॉन्च. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान लॉन्च केलो. वर्ष 2030 मेरेन 50% ग्रीन एनर्जी वापरूंक जाय म्हूण प्रधानमंत्री मोदीच्या संकल्पाची खंय सुरवात. सौर उर्जा काळाची गरज. ट्रॉलर वालो म्हणटा ताचे डिझेलाचे पयशे वाचता. नुस्तेमारी मंत्री म्हणटा केंद्रा कडच्यान ट्रॉलर वाल्यांक शक्य तितलो आधार मेळोवपाचो यत्न. फिशिंग ट्रॉलर आसा त्या ट्रॉलराचेर सोलर सिस्टम बसयल्या, जेणे करून तिचो फायदो सबंद ट्रॉलरवाल्यांक कमीत कमी जातलो. हांव म्हणना भरपूर जातलो, पूण कमीत कमी जातलो. हातूंत काही मॉडिफिकेशनाय मुखार येतली, आनी ही मॉडिफिकेशनां करपा खातीर आमचे इंजिनियर प्रयत्न करतात. सोलर पावर जी आसा ती मुखार मोठ्या प्रमाणात मॅन्युफॅक्चर करपाची आवश्यकता आसा. प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन आमकां सांगलां की 2030 पर्यंत जवळ जवळ 50% ऑफ द टोटल पावर ऑफ इंडिया ची इज ऑलमोस्ट अबाउट 600 गिगावॅट आसा. ताजे पेक्षा चड ही ग्रीन एनर्जी मार्फत तयार जावपाक जाय. आमी लोकांनी आता अंडरस्टँड जावंक जाय, आमचे सगळे गोंयकारांक तशें आख्खे भारताच्या लोकांनी, की आमचो फ्युचर आसा ती सोलर एनर्जी. तरी ऑल्टरनेट वचपा खातीर सोलर एनर्जी ही सगळ्यात बरी. जरी इन्वेस्टमेंट पयलो चड आसलो ताजे फायदे इन द लॉंग टर्म खूब आसा.
आणि त्या खातीर आज उमेद जाता की आज वास्कोच्या एका बोटकारान आज आपल्या हाका बोटीक ही सोलर एनर्जी लायल्या. ज्या ओनरान जो रिस्क घेतला आणि हे स्टार्ट केला खरोखरच हे एक्सपेरिमेंट फायदेशीर जातलो. जशें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर पवारान सांगला की सबसिडी करतले हे आमी डिपार्टमेंट तांकां 25 लाख दिताच पूण सोलर हे बसोवपाक आमी तेजे प्रयत्न करतले. सोलर घाल्ले तेजे म्हाका आयसाचे सेविंग जाता. इलेक्ट्रीक पंप यूज केले, स्टॅग्नंट वॉटरा सबमर्सिबल पंप यूज केला आणि तांकां पिवपाक फिल्टर उदक. फायदो डिझल कॉस्टिंग कशें फ्युअल प्रायस रायज जायताय. हे कॉस्टिंगाचेर आमकां बेश्टे इंजीन स्टार्ट दवरून बेश्टे रेस करून पंप यूज करपा जायना. गोंयांत शेतकी शिंपणावळ आणि पिवपाचे उदकाची गरज भागोवंक 10 ते 12 बंधारे जाय म्हूण WRD मंत्री सुभाष शिरोडकार उलयला. लोकांचो बंधाऱ्याक विरोध ना, मात तांकां राखणेवण जाय म्हूण मंत्री सांगता. शिरोडकारान बेतोड्यान नवे रेड लायन 300 मीटर वॉटर सप्लाय वाल्वाचे उक्तावण केले. सरपंचान म्हटलां आमकां बंधारो जाय. इतलेंच कितें की उदकाची भरती जाता पळय न्ही उदक जें येता पावसांत थंय आमकां रिटेनिंग वॉल दिवची आशिल्ली. आमी ते बंधाऱ्या भितर सुद्दां प्रोविजन केल्लें आसा. थंय ती रिटेनिंग वॉल बांदतात. जी उंच तशी धड बांदली उदक भितर येना तेच प्रोविजन करतात. जे जे जाग्यार बंधारे बांदल्यात ते सगळे बंधाऱ्या कडेन ज्या प्रमाणे लोकांची सुचोवणी आसा की उदक भितर सरचें न्ही म्हणून गांवांत येवचें न्ही म्हणून थंय रिटेनिंग वॉल घेतिल्लें आसा सगळे कडेन. म्हणल्यार आनी हांगाय बीन तशेच पद्दतीन तुगेलें बांदावळ करता. व्हाळ किंवा न्हंय जी कितें आसा त्या लेवलाचेच उदक उरता. तेंच आमकां जवळ जवळ लाखभर मेळटा तितले लेवल सांबाळ्ळे जाल्यार. पण हे बंधारे बांदपूय गरजेचे आहा म्हणटा. अशे प्रकारचे जवळ जवळ 12 बंधारे बांदचे पडटात गोंयांत. आतां आमी दुसरो बंधारो जो आसा पयलीं तो साळ म्हणटा त्या गांवां बांदता कळ्ळें की ना. ताजे नंतर मागीर आनी एक बंधारो जो आसा पळय आमच्या हेवटेन निरंकाल जाता. अशे पद्दतीन जवळ जवळ 10 ते 12 बंधारे बांदचेच पडटले जेणे करून आमची उदकाची मागणी जी आसा शेती खातीर आनी पिवपा खातीर ही आमी निभावंक शकतले. पूर्वापार चलत आयिल्लो शेतकी वेवसाय फुडें चलतलो म्हूण नेम ना. नवी पिळगी शेतां करूंक सोदिना. सरकाराची सबसिडी वेळार मेळना. ते भायर आधारभूत मोलूय पावना. कुडतरेच्या शेतकारांच्या कपालाक आट्यो. सरकाराच्यो स्किमी खंय फकत कागदार. आमदार मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालचें म्हूण उलो. हे आमगे पुर्वजांचें सगळें दायजांनी आमकां दिल्लें हें शेतां एग्रीकल्चर रोवपाचें तें आमकां मागीर आनी म्हाका दिसना हें आनी एक 2 पिळगी मुखार वयता तेन्ना आमगे नात्रां आमी पळोवपाक मेळटलें अशें म्हणून. कित्याक आमी अशें करून निग्लेक्ट केलें जाल्यार आज शेतांक लेबर कॉस्ट 1000 जाला पूण प्लस जेवण दिवपा जाय ताका तो कट सोरपीत जाल्यार सोरोय दिवपा जाय मानायांक. काम कांय जायना. 9 येतात 12 वयतात. ताका लागून आमी गव्हर्मेंटान जी आमकां सबसिडी केल्ली जी रिजनलान करून घेतिल्ली मेशनाची आनी प्लस भाताची करून घेतिल्ली 20 रुपया भाताची रेट आनी आमकां त्या भाता 20 रुपयान आमकां पुरवडना. ज्यो स्किमी आहात त्यो पेपरा पुरत्योच जाल्ल्या आहात आनी AC ऑफिसां पुरत्योच जाल्ल्या आहात. आमी सगळे उमेदीन हे रोयताय. हे आमगे पुर्वजां गेले फुडले म्हूण आमी सांबाळटाय क्लिननेस आनी आमचो MLA आमकां सपोर्ट करता. तो हे एग्रीकल्चर चोडलां कुट्र्या नो डावट. हांव हे सगळे आमगे CMा सांगू सुद्दां CM साहेबा तेणें इंगेचें आमी रेडी आहाय ताका उलोवपाक. पयले होम गेमींत जमशेदपूर FCक 3 गोलांनी मारून FC गोवाचे मडगांवां जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमार ह्या सिजनाचे पयले जैत. 3 अवे मॅचींतल्यो 2 मॅची FC गोवा जिखल्या. काल जमशेदपूर FC आड चवथी गेम जिखून 9 पॉयंट जोडून FC गोवा ISL टेबल टॅलींत दुसरे सुवातेर पावल्या. कोचीत FC गोवा आड केरला ब्लास्टर 13 नोव्हेंबराक. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.